सायबीन मायेची मूर्ती मदेकूत एका मेजार दवरची. घरांतल्या सगळ्या वांगड्यांनी एक एक फूल आपल्या हातांत घेऊन रावचे. भुरग्यानो, सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. भुरग्यानो, सगळीं तुमी कशीं आसात? समजता तुमी सगळीं तुमच्या घरांतूच रावन तुमची काळजी घेतात म्हूण. तेच परी तुमच्या आवय बापाय आनी शेपाय कडल्यान तुमी जायतीं बरी तत्वां आनी मूल्यांं शिकून ह्या वेळाचो बरो फायदो घेतात म्हूण हांव समजतां. भुरग्यानो, सायबीन मायेचे परबेक तयार जाताना आयज जावन आसा नोवेनाचो 5वो दीस आनी आयच्या नोवेनाचो विशय मारये भाशेन समाजीक हुस्को दाखोवया. आता देवाक उलो मारून ह्या नोवेनाक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आता आमचो नियाळ सुरू करूंक हे भक्ती गायोन सगळीं बराबर गावया. हे गायोन चालू आसतना आमचे सर्गींचे मायेक मान दिवंक आमी फुलां भेटोवची. गायोन बो मोगाळ माय. प्रितीच्या भुरग्यानो, आंकवार मारिया आमची सगळ्यांची सर्गीची मोगाळ आवय. तिका आमचो सगळ्यांचो खूब मोग आनी हुस्को आसा. सगळ्या वेळार सगळ्या घडीतांनी ती आमचे पासत देवा लागीं मागता. आपल्या संवसारी जिवितांत ती सदांच दयाळ, सेवे चाकरेची आनी हुस्क्यान भरलोली आवय जाली. काना गांवांत लग्ना वसऱ्यांत जेन्ना सोरो सोंपलो तेन्ना त्या लग्न जातल्या घोराब्याचो तिका हुस्को जालो आनी जेजू वरवीं तिणें तांकां लोजयेंत पडपाचें वाटायलें. तशेंच आपली मावशी भयण एलिझाबेथीच्या हुस्क्यान भरोन ती दावी दावी तिचो परामोस करूंक गेली. मारये भाशेन समाजीक हुस्को दाखोवया. हो आयच्या नोवेनाचो विशय नियाळटना समाजांत कोविड-19 ही पिडा पसरल्या तिचो उगडास करूया. हे पिडेंत कश्टावतल्या भावां भयणी पासत तशेंच तांची निगा घेतल्या वैजां, नर्सी आनी हेर भलायकी कामदारां पासत आमचे मागणें दर दिसाक करून आमचो हुस्को
ह्या सगळ्या सोबे मागण्यांतल्यान दाखोवया. हेच मनांत धरून मारये भाशेन आमी सदांच दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बोल्लोली जावंक आमकां आयच्या नियाळांत तिचे वरवीं बापाची मजत मागुया. आतां आमी देवाचें उतर चीत दिवन आयकुया आनी त्याच बरोबर पळोवया. We have no more wine. I must see my son. Your mother is coming. They have no more wine. What wilt thou have me to do for thee, that will I do. For mine hour is not yet come. Whatsoever he saith unto you, see that ye do it. Gather the water vessels and fill them Fill them. with water. And bear unto the governor of the feast. This is the first wedding feast I have ever attended, where the best of the wine has been saved for last. आतां आमी एक ल्हानशी काणी पळोवया आनी ती आयकून समजुया. एक ल्हानसो गांव आसलो आनी त्या गांवांत एक ल्हान गोराबो जियेतालो. आवय बापूय आनी तांचो सुपुल्लो पूत. पूण हो भुरगो कुडी वाटेन वाडो नासलो. एके भाशेन तो ओपांगूळ कसो वाडटालो. तो 4 वर्सांचो जावनूय तो नवोच जल्मल्ल्या भुरग्या भाशेन जमनीर आसतालो. न्हिदतालो, उठटालो आनी खेळटालो. तो दिंबयेर केन्नाच चलूंक नासलो. ना म्हणून उबो रावूंक ताच्यान जायनासलें. पूण ताची आवय बापूय ह्या भुरग्या सोवे सदांच खुशाल आसली. देवाक तांणी केन्नाच शीण करूंक नासलो. आपल्या पुता सोवे ती मोगान वागताली. एका दिसाक हे आवयक गमता तिका एक मारेकार पिडा जाल्या म्हणून. तिचे कुडीचे वळवळे तिच्यान सोसूंक जायनात आनी हाका लागून पयस तिका इलाज घेवंक हॉस्पिटलांत भरती जावंक सांगता. हे आवयचो हुस्को आपल्या पुता सोबे देखून ती चिंता. आपूण हॉस्पिटलांत इलाज घेवंक गेल्यार आपल्या पुताचो परामर्श करून कोण जबाबदारी घेतलो. ती जायत्या जाणांचो आदार मागता, पूण कोणाचोच होयकार तिका मेळना. निमाणे सुजाना एक 10 वर्सांचे भुरगें तिच्या शेजाऱ्याक आपल्या कुटुंबा वांगडा रावताले. ते तिका होयकार दिता. हें भुरगें पिरायेन ल्हान, तरूय ताका आपल्या कुटुंबांतल्या वांगड्या सोवे ल्हान भुरग्यांची अपुरबाय आसली. देखून ह्याय भुरग्या सोवे ती आपलो हुस्को दाखयता आनी ताचो जाता ते भाशेन परामर्श करूंक होयकार दिता. जाल्यार आवय मनांतूच चिंता. आपल्या घरकाराक हॉस्पिटलांत जायती धांवपळ करची पडटली. पूण म्हजोय परामर्श करूंक
कोण तरी फुडें सरतलो काय. इतल्यान सुजानाचे व्हडले भयणीच्या कानार ही खबर पडटा. ते एक तरणाटे आपले शिकोवप एके कॉलेजींत करताले. ताचे काळीज ही आवयच्या हुस्क्यान सगळेंच मोवाळटा. ते वेळ ओगडाय नासतना ही आवय चडशी वेता आनी म्हणटा, तुजी सेवा करूंक हांव हॉस्पिटलान तुज्या सांगाता रावूंक तयार आसा. ती आवय सगळीच अजापता आनी कांय खिणा मदेंच तिचो सगळो हुस्को पयस जाता. ती आपल्या मनातूच आंकवार मारयेक दिनवासता, कित्याक ती सदांच आंकवार मारयेक आपलो हुस्को मागण्यांतल्यान सांगताली. सदांच आयताराची दोतोन चुकय नासली. सुजानाक तर दोतोनीचो चडूच मोग आसलो, जाल्यार ताची व्हडली भयण व्हॅलरी तरणाट्यांच्या जम्यांत वावुरताले. दर आयताराक दोतोनीच्या वर्गांत तांची आत्मीक वाड जायत आसली. दुसऱ्या सोबे दयाळ जावप, दुसऱ्यांचो हुस्को दवरप आनी बरें जिवीत जिवंक वावरप हें ती शिकलेली. दोतोनी वरवीं तांच्या काळजांनी ही बरी तत्वां उत्पन्न जाल्ली आनी हाकाच लागून तीं दोगांय आपल्या शेजारच्या आदाराक पावतात. सर्व शक्तिवंत देव तुमची दया करतलो. आमोस प्रवादी ह्या उतरां वरवीं बऱ्यो करण्यो करून दुसऱ्यांच्या हुस्क्यान जियेवून आनी गरजेवंतांच्या आदाराक पावून देवाची दया जोडूंक उलो मारता. मारये लागीं कोणेच मागूंक नासलो, तोरूय आसतना ती दुसऱ्यांची गरज वळखता. हांगा हुस्क्यान भरलेले गरजेक सांपडलेल्यांक मागोनासतना पर्यान आदार दिवपाचे तिचे सैन आमकां दिसून येता. आमकां दुसऱ्याच्या आदाराक पावपाक जायत्यो संद्यो मेळटात. मारये भाशेन आपल्याचो आदार मागोनासतना आमी आपखुशीन गरजेवंतांच्या आदाराक पावूंक प्रयत्न करूया. Archbishop Philippe Neri Ferrand says in his pastoral letter, "When we work for social justice, we become witnesses of the kingdom of heaven. While caring for this task, we need to make good use of the existing social action fora in our parishes and work to establish such fora where they do not yet exist." एक पिडेचे परिस्थितीक लागून आमकां शाळेक वचूंक मेळना जायत, पूण आमी शाळेक वेताली तेन्ना आमची आवय सकाळची उठोन आमचे टिफीन, आमचे युनिफॉर्म तयार करून आमकां वेळार शाळेक वचूंक आदार करताली. आनी आमी घरांत परतून आयली म्हणटूच आमच्या पोटाची भूक मारूंक रुचीक जेवण तयार आसतालें. ह्या दिसांनी आमी शाळेंतलो सगळो अभ्यास ऑनलायन क्लासी वरवीं शिकता म्हणटूच सगळो वेळ मोबायलाचेरूच सारचो न्हय. तुमची आवय दीसभर घरांत हारपीत जाल्ली तुमी पळयतात. तिचे सोबें तुमचो मोग आनी हुस्को दाखोवन तिच्या वावरांत तुमचे लागीं जाता ते भाशेन तिका आदार दिवंक प्रयत्न करात. अशें करीत जाल्यार आंकवार मारिया आपल्या उपट बेसावांनी आमकां भरतली. जेन्ना तुमी कसली बरी करणी आदारतात तेन्ना म्हणजे तुमच्या बऱ्या उतरां वरवीं दुसऱ्यांच्या तोंडार हांसो हाडटात. आवय बापूय आनी वडिलां सोबे रिस्पेत मानान चलतात आनी तांचें उतर सांबाळटात तेन्ना ती खूब खुशाल जातात आनी तांचे वरवीं देवूय तुजें हें बरेंपण पळयता आनी आपली सोबार बेसावां तुजेर ओतयता. ह्या वेळार मारये भाशेन दुसऱ्याच्या हुस्क्यान जियोंक कांय गरजो आमी बापाक उबारुया. दर एका मागण्या फाटल्यान
आमचो जबाब जावं दी. बापा, मारये भाशेन दुसऱ्या सोबे समाजीक हुस्को दाखोवंक आमकां आदार दी. ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा प्रमाणे. आमच्या पाप साहेबान बिस्पांनी आनी याज्ञिकांनी देवाच्या मोळ्यान वावुरतना मारये भाशेन सगल्या वेळार देवाचे कुशीक आयती रावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब: बापा, मारये भाशेन दुसऱ्या सोवे समाजीक हुस्को दाखोवंक आमकां आदार दी. तो सांगीत तितलें तुमी करात. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलेले परजेचो हुस्को धरून सगळ्यांच्या फायद्याक पडटात ते ताराव घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. जबाब: बापा, मारये भाशेन दुसऱ्या सोवे समाजीक हुस्को दाखोवंक आमकां आदार दी. ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. देवाची कुशी करतात तीच म्हजो भाव आनी भयण आनी म्हजी आवय. आवयांनी आपल्या जिवितान मारयेची देख घेतना देवाची कुशी वळखून आपल्या कुटुंबांत देवाचो मोग पयलो विस्तारूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब: बापा, मारये भाशेन दुसऱ्या सोवे समाजीक हुस्को दाखोवंक आमकां आदार दी. ही सगळी आमची मागणी एकठांय करून आमच्या शेळमोडल्या काळजांक गोठाय दी म्हूण मागूंक सगळी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मारये भाशेन आमी सदांच दुसऱ्यांक उत्तेजन आनी बोल दिवपी जावंक सगळीं सांगाता म्हणुया. नोमान मरे कृपेन बोलले, सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा, ओसऱ्या मदें तूं सदो, आनी सदोवीचो पूत जेसू. बार्गेंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शेवटाचे मागणे. मोगाळा बापा, आयच्या ह्या नियाळा वरवीं मारये भाशेन समाजीक हुस्क्यान बोल्लोली जावंक आमी शिकवण घेतल्या. आमच्याच घरांत आमी कशे तरेन दर एका कुटुंबाच्या वांगड्या सोबे हुस्को दाखोवचो तें आमी शिकल्या. जावं मागण्यांतल्यान आमचे सेवेंतल्यान हें आमी वेव्हारांत घालूंक दर एकल्याक आमकां तुज्या आशिर्वादान भर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. तशेंच बापा, कोविड-19 हे पिडीक सांपडून खूब लोक मरून गेला आनी हाचे भोवन ओदीक हिसपा भायर लोक हे निष्ठूर पिडेंत कोश्टवतात. कितलेशेच वयस नॉर्सी, भलायकी खात्यांतलीं कामदारां आनी आपखुशेन वावुरपी आपलो जीव संकश्टांत घालून पिडेंत सांपडलेल्या खातीर वावरूंक फुडें सरल्यात आनी वावरीत आसात. बापा, तुजे पदवेच्या बळान ही पिडा बेगीनूच पयस कर आनी आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. हें आमी मागता सायबीण बायची मजतीन क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. शेवटाचें गीत चालू आसतना आमी सायबीण मायचो उमो घेवया. So fair as thee, oh, let
it's my